श्री दळवी सामाजिक कार्यकर्ते, एक्स चेअरमॅन आणि हेर विविध अशा संस्थांनी वावुरपी आशिल्ले, शिवाय हेर मेंबर्स ऑन द डेस. आज जो कार्यक्रम आसा हो लोकमान्य हांची पुण्यतिथी आणि वास्तवीक राजीव गांधी कला मंदिरान हो सुंदर रितीन ह्या कार्यक्रमाचे हांगा आयोजन केल्लें आसा. मुख्य म्हणजे तांच्यांनी भुरग्यां खातीर जी सर्त केल्या पोएट्री रेसिटेशन आणि मोनोलॉग सुंदर आसा आणि भुरग्यांनी तातूंत बरें पार्टिसिपेशन घेतलां. आणि अशा प्रकारचे जे कार्यक्रम आसा शैक्षणिक, सामाजिक, कला हे तांच्यांनी सातत्यान फुडें व्हरपाक जाय. आणि एक तांच्यांनी विशेष असो कार्यक्रम ह्या वर्सा सावन म्हाका दिसता तांच्यांनी पत्रकारांक फेलिसिटेट केल्ले आसा. एक बरी बाब. वास्तवीक आमचे सगळे पत्रकार तांचो एक हे आयलो, रिक्वेस्ट आयलो की आमकां तांच्यांनी फेलिसिटेट केले, आमचो सत्कार केला की तांचे उपकार आठवप गरजेचे. त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांचे उपकार आठोवपाक हांव हांगा राविल्लो आसा. हे कार्य तुम्ही सदांच चालू दवरचे आणि आमी जे हांगा पत्रकाराचो तुम्ही सत्कार केला आमी तुमचे सदांच ऋणी आसतले. शिवाय आज तुमकां आज भुरगे एक टीचर, एक लेक्चरर ह्या दृश्टिकोनान भुरग्यांक पळयतकच मातशें इतिहासाच्या फाटल्यान वचचो असो दिसता. सो लोकमान्य पुण्यतिथी आणि हो विशय म्हजो इतिहासाचो, म्हणजे हांव इतिहासाचोच लेक्चरर आशिल्लो. हांव डिटेलान वचत जाल्यार म्हाका ती 45 मिनटां घेवची पडटली. पण हो जो लोकमान्य टिळक आसा हे तांच्यांनी एक बरें कार्य केल्लें आसा पत्रकारितेन. आणि जो आमचो भारताचो लढो आसा तातूंत तांचे एक मेजर अशें काम आशिल्लें. गणेश जयंती सारकिले तांच्यांनी उत्सव केले आणि तातूंत लोकांक एके कडेन हाडले. सो विविध थरांतल्यान तांच्यांनी आवाज उठयलो. तांची सेडिमेंटरी जे स्पीचीस आशिल्ल्यो, तांची जी भाशणां आशिल्ली तांकां लागून तांकां कादेरीत वचचें पडलें. थंय कादेरीत सुद्दां रावन ते उबे रावन गितां सारको तांच्यांनी तें पुस्तक बरयलें. अशें हे लोकमान्य टिळक. आणि आज आमी जर पळोवंक वचत कोण्या भागांत पत्रकार जे काम करतात अत्यंत खूब अशें शिडून घेवन काम करतात. खूब त्रास पडटा तांकां. हेवटेन ही फोंडा जो आसा न्ही, धारबांदोडा हेवटेन ते सगळे पर्यंत हे पत्रकार आमचे आसा कसलीच पर्वा न करता जंय जंय फोन येता थंय वचून आपल्या पटीन ते हांगा पत्रकारिता करता आणि हांगा लोकां कडल्यान तांकां आणि शक्यतो आमचे पत्रकार जे आसात ते लोकांक न्याय दिवपाचो हांगा प्रयत्न करता. आणि हें काम अशेंच पत्रकार चालू दवरता, अशेंच मुखार आश्वासन दिता आनी दिवन